मेरशेच्यो. तितून भितर हे काबार जाल्या उपरांत लेगून लोक हे सायडीन परतो पास जाता आनी आमकां खूब त्रास जाता आनी वॉकिंगाक लेगून हिंगासर त्रास जाता. दुसऱ्यांक एकदम डिफिकल्ट जाता. आनी हे पळय, हे पळय, हिंगासर ही गाडी हिंगासरूच चॅकअप जाता. मातशें हे पळय, तेचेर फोकस कर. हे पळय, हे सो रस्तो लेगून हिंगासर मातसो तुमी तेणी गव्हर्मेंटान रूल करचो हो. आमकां लोकांक चलतल्यांक लेगून, पेडिस्ट्रियनांक चान्सूच ना चलपाक हिंगासर. अशें तो डिमांड कितें आहा? बंद करचो म्हणून सिग्नल? ना, सिग्नल बंद न्हू, सिग्नल एक्स आनीक मातशें सुबेज चडोवपाचें. टायम टायम वाडोवपाचो. ह्या मेरशेच्या लोकांक. आं, आनी हय, आं, सांग. आमचो परत सिग्नल जालें बंद. त्या सायडीची गाडी येवन मारल्यान आमी मेले. चल काबार. आनी एक गाडी आतां सपोजींग सिग्नल पडलें न्हू, गव्हर्मेंटाक येवन उबें राव सांग. हिंगा फकत एक दोन तीन फोर व्हिलर भायर सोदता, नाजाल्यार दोन फोर व्हिलर, आनी तितून भितर हे बावडे वयता आनी हिंगा क्रॉस करून, हे व्हायट लायन्स क्रॉस करून फुडें वयता. कित्याक लागून? चान्स ना म्हणून. सिग्नल रोखडेंच काबार जाता म्हणून. झेब्रा क्रॉसिंगाचेरूच आसता गाडयो सगल्यो क्रॉसिंग. ना, झेब्रा क्रॉसिंग करून फुडें सोदता कित्याक? चान्स ना म्हणून. मागीर कित्याक सिग्नल, हय, सिग्नल मातशें हें जाता तितलें आनी जाणा म्हणून रावता फाटल्यान. करचें आनी आमकां हे एक्सिडंट जावपाक, हय. बरें तें म्हणटलें, आमच्या सिग्नलाक तुमी येयल्या. तुमी पळयलां आसतलें, हें सिग्नल सुरू जाल्ल्याक हांगासर इतकें कंजेस्टेड जाता, इतके प्रॉब्लम जाता. आमचे चारय वाटेनी ज्यो गाडयो येता, तितून आमचे मेरशेच्यान जे वयर गाडयो सरता, आमकां सिग्नलाचो 9 सेकेंड ते आमकां टायमींग दवरला. आनी हे सायडीच्यान, चिमलच्यान ज्यो गाडयो येता, त्यो लेफ्ट सायडीकूय वयता, रायट सायडीकूय वयता. पूण अशें प्रॉब्लम जाता आमकां, वयर चडटा आसतना ह्यो गाडयो भायर सरता, त्या वाटेन त्यो गाडयो भायर सरता आनी इतकें कंजेस्टेड जाता. लोकांक हांगासर इतके त्रास जाता. सकाळी फुडें लोक टायमार कामाक पावना. आनी आतां पळय, तुमी पळयलें आसतलें, ही सायड सोडली, लेफ्टान सरतले आनी रोखडेच 2 मिनटांनी हे हे स्टार्ट जायना फुडें हांगासर 9 सेकंदां परत ह्यो गाडयो वयर सरता. इतकें ट्रॅफीक कंजेस्टेड जाता. जेन्ना फाटल्या फाटल्या दिसांनी हे सिग्नल हांवें हांवें एज अ झेडपी मेंबर आसतना हांवें बंद करूंक लायिल्लें, कित्याक आमचो टायमींग हांगा सारको ना म्हणून हांवें तें बंद करूंक लायलें. काही आमचे सोशल वर्कर आहा, आमचे मेरशेकार, तेंच्यांनी हें परतें सुरू करूंक लायलें. सुरू करूंक लायलें तें बरोबर आसा, पूण हें सारकें कांय सांगना. टायमींग इतको प्रॉब्लम जाता. आमचे मेरशेच्यो गाडयो वयर चडटा, मेरशेच्यो गाडयो लायनीक येता, त्या वाटेन कोर्टाच्यो गाडयो भायर सरता. कोर्टाच्यो गाडयो भायर सरता पळय, त्यो भायल्यान भायर सरता. इतकें ट्रॅफीक जाम जाता. म्हूण हांव मागता सरकारा कडेन की हें सिग्नल परतें बंद दवरचें आनी जेन्ना हो आनीक तुमी सर्कल हें वायडनींग करतले, तेज्या नंतर हें सिग्नल सुरू करचें, कित्याक आमकां हांगासर खूब त्रास जाता. आमच्या लोकांक वयर मेरशेकारांक जावं, सकाळचे पळय कामाक वयता आसतना टायम जाता, सांजे एक सुट्टना एक तेन्नाय त्रास जाता. म्हणून हांव तुमच्या माध्यमातून सरकारा कडेन मागता की हे सिग्नल आहा पळय, तें बंद दवरचें, कित्याक पयलीं सुरळीत चलतालें. हे सिग्नल नासतना गाडयो अश्यो ट्रॅफीक हें तें उरनासलेलें, सारक्यो गाडयो वयताले. एक ट्रॅफीक पुलीस एक दोन एक्स्ट्रा दवरा आनी आसा तशें सिग्नल बंद करून हें दवरचें जाल्यार कितें जातलें? परत परत हांगासर रातचें रातच्यान इतकें कंजेशन, एक्सिडंट सुद्दां जाता. पूण प्रॉब्लम जाता सारको लोकांक आनी आमकां चड मिरशेकारांक जाता. मिरशेकारांची आतां लायन पळय खंय तेकल्या ती. आतां ही लायन आसा, फाटली गाडी लास्ट येता न्हू, ओवरटेक करतना डायरेक्ट ह्या वाटेन येता आनी त्या बरोबर ह्यो गाडयो देंवता आनी ह्यो गाडयो हांगा कंजेशन जाता. हें बंद करतलो जाल्यार एकूच उपाय म्हणटा, एक ट्रॅफीक दवरचें आनी सिग्नल बंद करचें. आनी जेन्ना पळय हो वायडनींग करतले तुमी, तेन्ना सिग्नल चालू करा. आतां हांवें आयकलां, काल आमची काल ग्रामसभा आसली. ते ग्रामसभेकूय तेंच्यांनी कितें म्हटलां की एक टायमींग वाडोवचो. टायमींग जाता जाल्यार टायमींग वाडोवपाक कसो जाता तें हांव नको सांगूंक. फाटल्या फावटी हांवें तांकां तेंच सांगलेलें आनी टायमींग वाडोवंक जायना म्हणून हें सिग्नल बंद उडयल्लें. तूं लेटर बीन कितें बरयलां तुमचें हेका? फाटल्या एका हांवें लेटर केल्लें. म्हाजें लेटर आहा, तुमकां दाखयता हांव मागीर लेटर. हांवें लेटर दिवन तें हांवें बंद उडयल्लें, कित्याक अशें प्रॉब्लम जाता म्हणून. आनी परतूय हांव लेटर आतां परत करपाचो आसा. आमचे बाकीचे सगळे आमचे मिरशेचे थोड्यांक आमचे कार्यकर्ते जावं कोण आसा, तांकां घेवन हांव परत लेटर करपाचो आहा की ही सिग्नलाचेर कितें तरी उपाय करा म्हणून, कित्याक खूब प्रॉब्लम जाता आमकां. तुमचो डिमांड कितें? सिग्नलूच बंद करपाचो काय टेक्निकल इश्यू सॉल्व करपाचो? टॅक्निकल इश्यू सॉल्व करपाक आमी मागलेलो, तेंच्यान जालो ना तेंचे कडेन. आतां जर जाता टॅक्निकल इश्यू सॉल्व करूंक जाल्यार करूंक कांय हरकत ना, पूण आमकां मिरशेकारांक टायमींग वाडोवचो पडटलो. आनी टायमींग वाडयता आसतना आनी एक गजाल जाता, आमच्या मिरशेकारांक सिग्नल सुरू जाता न्हू, लेफ्टाक गाडी आसता पळय, ते पळय लेफ्टाची गाडी डायरेक्ट पळयता, सिग्नलाक रावना, सिग्नलाक रावना. सिग्नल बंद आलेले तेन्ना इशू सारको आसलो तेन्ना सुरळीत चलताले, कांयच प्रॉब्लम नासलो. लोक आपापल्याची हय हय, सारके वयताले, पुलीस आसताले न्हू, आनी सारको तो थंय त्या वाटेन पुलीस रावताले, ह्या वाटेन पुलीस रावताले, आनी सिग्नलांक सुशेगाद कांयच एक कसली कंप्लेंटूच नासली. आतां जर हें जायना फुडें परते प्रॉब्लम जाता. सिग्नल स्टार्ट जाले, प्रॉब्लम जाले. हय हय हय. परते तुमी लेटर करतले आनी बंद करचें म्हणून? आतां करचें पडलें न्हू लेटर, कित्याक प्रॉब्लम जाता लोकांचे. लोक आमकां पळयता, म्हणटा कितें काय, म्हणटा कितें चल्लां काय, म्हणटा कितें तरी उपाय करा मरे, म्हणटा हें आमकां सिग्नल डिफिकल्ट जाता म्हणटा प्रॉब्लम. आनी स्पेशली आमकां मेरशेकारांक जाता. आतां मेरशेकारांचें कितें जालां पळय, हांवें सांगलां त्या प्रमाणे मेरशेच्यो गाडयो पळय तुमी लायनीक कश्यो लागल्या पळय. आतां कोर्टाच्यो गाडयो आसता, कोर्टाच्यो त्यो डायरेक्ट भायर मारता, आनी ह्यो गाडयो आतां कोर्टे भायर मारता, ब्लॉक जाता सोमतेच. आनी आमी जवळ जवळ 20 20 अर्दे अर्दे वर आमी उरता थंयसर, लायनीक उरता पळय ते. तर तुमी आनीक म्हणलें की वायडनींग जावपाक जाय म्हणून, कितें वायडनींग जावपाक जाय? कितें सांगना तूं, हें जंक्शन आसा न्हू पळय, त्या वाटेन गाडयो वयता, त्या वाटेन गाडयो वयता, ह्या वाटेन गाडयो वयता, सगळ्या वाटेन गाडयो हें जाता, मुवींग जाता. जाल्यार हें सिग्नल आमचें हें जंक्शन आहा तें वाडोवपाचें गरज आसा. जंक्शन कित्याक बरो सांगता? आहा, आनी खंय वायडनींग करतले? वायडनींग करपाक जाय, ह्या सायडीन वायडनींग. रोड हे करा म्हणटा तुमी. अरे, ही सायड वायडनींग जावपाक जाय आमची, ही जावपाक जाय आनी ही मेरशेची वायडनींग जावपाक जाय. इंटरनल रोड. हय, इंटरनल रोड हांगाय जावपाक जाय आनी हांगाय जावपाक जाय. कित्याक हांगासून लोक कितें करता, रायट मारता, आनी तेन्ना हांगासर प्रॉब्लम जाता. कित्याक आमी वयर चडटा आनी तांकां हरशीं सिग्नल पडले, बंद पडले आनी आमकां चालू जालें न्हू, तरी त्यो गाडयो हांगा आमी बंद मदीं रावता येवन. मागीर आमी थंयच उरता, कित्याक आमच्या सिग्नलाचो टायमिंगूच 8-9 सेकंड आसा. टायमर वाडयल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जातलो असो दिसता तुमकां? टॅक्निकली तेंच्यांनी येवन पळोवचें आनी वाडोवचो टायमींग, वाडोवन जर जाता जाल्यार पळोवपाचें. कित्याक तो तेंचो विशय न्हू, तो तेंच्यांनी पळोवपाचें.